काँग्रेस आसतले किंवा बाकीचे सगळे पक्ष आसतले ते पक्ष फक्त निवडणुको जेन्ना जाल्यो त्या वेळाचेर येतात आनी मत मागपाक येतात. तांकां अपशकून करपाक किंवा हें करपाक केन्ना केन्नाय आमचे भितरच खंय तरी मतभेद आसतात. जिल्ले 51%, पण आमी पावले युतीचे सरकार आमी पावले 45-46% कडेन. वर्सभर न्हिदिल्ले इलेक्शना कडेन 4.5 वर्साचे वेळाचेर येता आनी कांयच लोकांची कामां करूं ना, फटींगपणे केल्ले असतात आनी तरी आसतना काही प्रमाणान ते आमकां आव्हान दिता आनी मतांय काडटा. काही कडेन ओपोजिशनाक पळय मतां पडिल्लीं आसा ती आमच्या कार्यकर्त्यांक हो आमचो कॅन्डिडेट नाका आणि म्हणून ताजे खातीर चल मला नाही तुला नाही म्हणटा पळय न्ही आणि गाल दुसऱ्याला म्हणटात त्या प्रमाणे भारतीय जनता पार्टीचा जय हो. हम तुम्हारे साथ हैं. आज दक्षिण गोंयच्या वतीन दामबाबाचे आमी हार्दिक शुभेच्छा व्यक्त करतात. त्याच बरोबर तेणे केल्लो वावर 1 वर्सान भितर आज हो आमच्या मुखार आसा. व्हडली गोश्ट म्हणल्यार आमचे पूर्ण गोंयचे झेडपीचे इलेक्शन जाले आणि त्या हातून जे आमकां दोन्ही सायडीन नॉर्थ आनी साउथ हातून जे यश मेळ्ळें ते अतुलनीय आसा. कारण पयलेच इलेक्शन अध्यक्ष सत्तेगीत आमकां वचचें पडलें. येणाऱ्या काळान नगरपालिकेचे इलेक्शन आसत किंवा आमचे बाय इलेक्शन फोंड्या आसत, ह्या इलेक्शनाक आमकां त्याच नेटान वचपाक जाय. तेंची जी एक प्रेरणा म्हणून आमकां जी मेळटा, आमी सगळे कार्यकर्ते जे प्रमुख कार्यकर्ते हांगा आसात तेंचे प्रेरणा घेवन आमी सकयल स्तराचेर आमी काम करतात. तेन्ना तेणी जो दिल्लो उलो की तुमी ह्या मतदारसंघात वचून काम करपाक जाय, तेच्या हातूंतल्यान आमी काम करून आयज दक्षिण गोंयांत आनी उत्तर गोंयांत दोन्ही हातून आमी झेडपी इलेक्शनाचे यश मेळ्ळें आसा ते अतुलनीय आसा. म्हणून तेंचे आशिर्वाद हे अशेंच आमचे बरोबर आसचे आनी गोंया खातीर तेणे जो वावर आज चालू केल्लो आसा, कारण तुमकां सगळ्यांक खबर आसा ते 25/7 सदांच कामार आसता. भारतीय जनता पार्टीचें काम चालूच आसता. तुम्ही केन्नाय पळयात ते आयज खंयचे ना खंयचे तरी कार्यक्रमाक हे आसतात, केन्नाय रेस्ट म्हणटा घेतलो ना. आनीक हालींच काल जो रिजल्ट आयला महाराष्ट्राचो हातून नगरपालिके भितर, तेतून भितर सुद्दां तेंचो कारण ते 3 ते 4 दीस म्हाका दिसता नागपूर आशिल्ले नाशिक हातून सुद्दां आमकां बरें यश मेळ्ळें आसा. त्याचबरोबर महाराष्ट्रान जशी मुंबयचे हे आसा नगरपालिका हातून आमी केन्ना येवना आशिल्ले, पण त्या हातून सुद्दां आमी भारतीय जनता पार्टीचो थिंगा झेंडो फडकावलो आसा. ह्या हातून भितर दिसून येता की तेंचो हांव म्हणना की पांयगुण आसूं शकता. येणाऱ्या काळान आमकां 27 इलेक्शन आसा, तातून वचपाक जाय. पण ह्यो सगळ्यो तयारी करता आसतना आमकां एक मार्गदर्शन आणि तेणे केल्लो वावराची आमी फक्त तांकां एक अभिनंदन करपाक लागून हांगा सगळे जमले आसात. आपल्या वर्षपूर्तीच्या निमित्तान आमी सगळे हांगा जमिल्ले आसात आणि ताका अत्यंत नम्रपणान म्हणजे आपूण खंय तरी प्रदेशाचो अध्यक्ष अशें खंयच इल्लो सुद्धा मनान भाव न बाळगता अत्यंत नम्रपणान सगळ्या कार्यकर्त्यांचे मदीं आपूण एक कार्यकर्तो आशिल्ले भशेन वागपी हे आमचे जे नेतृत्व आसा. म्हाका दिसता पक्ष वाडपाक नेतृत्वाची जी भावना आसा आनी नेतृत्वाचो जो एटिट्यूड आसा हो तितलोच जबाबदार आसता. आनी जशें तांणी सांगलें तशेंच ही वर्षपूर्ती फक्त एका व्यक्तीची न्हय, ही वर्षपूर्ती जी आसा हे भारतीय जनता पार्टीच्या नेतृत्वाची आणि आमच्या सामूहिक आमची जी कार्य करपाची पद्धत आसा, ही पद्धत तांणी जशें सांगलें फक्त भारतीय जनता पार्टीचीच आसा. आणि भारतीय जनता पार्टीन तांणी सांगलें की मतभेद आसूंक शकतात, मनभेद केन्नाच जावचो न्ही हाची काळजी भारतीय जनता पार्टी आणि आमी म्हणटा आसतना अध्यक्ष म्हणनात, कोणें सांगलां? पक्षान सांगलां म्हणटात. बरोबर काय ना? आमी अध्यक्षान सांगलां केन्ना म्हणटात? ना, आमी म्हणटा आसतना पक्षान सांगलां म्हणटात. म्हणजे अध्यक्ष किंवा अध्यक्षपद हे एक व्यक्ती न्हय. आणि खास करून त्या पदाचेर किंवा त्या जबाबदारीचेर आमच्यान पदाय नासतात, आमच्यान भितर जबाबदारी असतात. तुजी जबाबदारी कितें? ना, म्हजी जबाबदारी जनरल सेक्रेटरी. तुमची जबाबदारी कितें? हांव मंडळाचो अध्यक्ष. पद कितें अशें आमी केन्नाच विचारना. आणि होच मेजर फरक आसा अन्य पक्ष आणि भारतीय जनता पार्टीचो पक्ष आमच्या मदीं. तशें भारतीय जनता पार्टीन आमच्या एक परिवारान तशी प्रथा ना, म्हणजे वर्षपूर्ती किंवा मागीर 2 वर्सां बी अशें कांय ना. पण अचानक वा शॉकिंग तुमी सगळ्यांनी म्हाका हांगा मिटींग आसा म्हणून आपयला आणि
SIR आणि बाकीच्या संदर्भांची मिटींग आसा मातसो तूं चॅक कर म्हणून आमी पळयता की लक्षांत आयलें की हो तुमचो मोग आनी त्याच बरोबर अभिनंदनाच्या निमतान सगळ्यांक जमल्यात मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तो 1 वर्साचो काळ आसा तो काळान भितर हांव हेजें सगळें श्रेय आसा तें भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांक दिता. कारण कार्यकर्त्यांनी जर ते माथ्यार मारून आशिल्लें किंवा आमी खांद्यार मारून आशिल्लें जाल्यार हें कांयच शक्य नाशिल्लें. केंद्र आमकां खूब कामां दित आसतात कारण कार्यकर्त्यांक एंगेज दवरप, तांकां लोकां मदीं परत परत धाडप हें तातूंतलें खरें म्हणल्यार काम. त्या निमतान आमी परत परत मेळत आसतात. म्हणल्यार एकमेव पार्टी अशी आसा भारतीय जनता पार्टी जी लोकांक कितें जालें कितें निमतान मेळटा. मागीर तें कसलें अभियान आसूं नाल्यार कसली तरी स्कीम आसूं नाल्यार कसली तरी तांचें प्रबोधन करपाक लागून काम आसूं लोकां कडेन मेळटा आनी तातूंत आमी लोकां भितर आसता. काँग्रेस आसतले किंवा बाकीचे सगळे पक्ष आसतले ते पक्ष फक्त निवडणुको जेन्ना जाल्यो त्या वेळाचेर येतात आनी मत मागपाक येतात. तरी पूण अजाप दिसता की इतले सगळे वर्सभर न्हिदिल्ले इलेक्शना कडेन 4.5 वर्सांचे वेळाचेर येता आनी कांयच लोकांची कामां करूं ना, फटींगपणे केल्ले आसतात आनी तरी आसतना काही प्रमाणान ते आमकां आव्हान दिता आनी मतांय काडटा. पण भारतीय जनता पार्टी ही सगळीं आव्हानां परतून लावन संपूर्ण भारतभर ज्या तरेन मार्गक्रमण करीत आसा ते खरें म्हटल्यार हे सगळे कार्यकर्त्यांच्या बळाचेर. पयर आमी इलेक्शनां जिखले, आमी काश्मीर जिखले, बिहारचे हाजें इलेक्शन आशिल्लें, बिहारचें इलेक्शन जिखलें, दिल्लीचें इलेक्शन जिखलें, ताजे नंतर अरुणाचलचें जिखलें, मागीर आसामाचें स्वराज संस्थाचें आसतलें तेंच इलेक्शन जिखलें. पयर महाराष्ट्राचे नगरपालिकेची निवडणूक, मागीर आतां परत महानगरपालिकेचे आनी त्याच ह्या सगळ्या लायनी भितर गोंय आशिल्लें आनी गोंयच्यान सुद्दां त्या लायनी भितर गोंय येवपाक जाय म्हणून आमी सामके प्रतिकूल परिस्थिती आसतना सुद्दां ह्या वेळाचेर आमी मुखार सरले. दोतोर प्रमोद सावंताचो झंझावात सगळे कडेन मिटिंगेक येवपाक भोंवप, बाकीच्या सगळ्यांचो साथ तातूंत भितर सदानंद तानावडे, नरेंद्र सावयकर, दत्ता कोलकर, बाकीचे सगळे जे कोण आसा ज्या तरेन मंत्री सगळे तातूंत भितर विश्वजीत राणे आसतलो, मोहीन गुदिनो आसतलो, मागीर मोहन, ह्या प्रत्येकानी ज्या ज्या जाग्याचेर वचून आपापले मतदारसंघां भितर जो कॅन्डिडेट आसा ताका डिपली वचून ताका जिखून हाडपा खातीर आनी 51% मतां कडेन वचपा खातीर पराकाष्टा केली. ताचें फळ म्हणून आमी चितिल्ले 51%, पण आमी पावले युतीचे सरकार आमी पावले 45-46% कडेन. आनी ह्या सगळ्या हातूंत भितर जर कोणें जर सगळ्यांत बरी भुमिका जर मंत्री, आमदार आनी ते जर केली तांचे बरोबर केली ती कार्यकर्त्यांनी. कारण तांणी केन्नाच खंय तरी मागीर मतभेद बी आसत पण खंयच मनभेद खंयच जालो ना आनी त्या हातूंतल्यान आमी इतले पर्यंत पावले. आनी आतां आमचे कडेन खरें म्हणल्यार आनी आव्हानां आसात. ती आव्हानां घेवन आमकां फुडें वचपाक जाय. ह्या आव्हानां कशीं आसात, आतां म्युन्सिपालिटीची इलेक्शन आसतलीं, परत आमकां फोंडेचें इलेक्शन आसतलें. आमकां फोंडेचें इलेक्शन जिखपाक लागून सगळे कार्यकर्ते आसात त्या कार्यकर्त्यांनी ठाण मांडपाक जाय थंय. कारण आमकां अपशकून करपाक किंवा हें करपाक केन्ना केन्नाय आमचे भितरच खंय तरी मतभेद आसतात. ते आसचे न्ही. म्युन्सिपालिटीचें इलेक्शन आसतलें त्या वेळाचेर केन्ना केन्ना म्हाका तिकेट मेळची, तुका तिकेट मेळची अशें जातकीर ते प्रत्येकाक दिसता आपुणूय रावल्यार जिखतलो म्हणून. आनी मागीर तो कितें करता, ना आपूण इतले वर्सां काम करता, आपल्याक कित्याक हें करूं ना, आपल्याक कित्याक करूं ना म्हणटकीर तो सेपरेट रावता किंवा भितरल्यान हें करता. जिल्हा पंचायतच्या इलेक्शनाय बीन काही प्रमाणान आमकां आनी इल्ले जर प्रमाणान जर आमी फोर्स घातिल्लो जाल्यार आमकां 4 सिटां आनी एक्स्ट्रा येतालीं, ती आमी काठार आमची गेल्ली आसा. आनी त्याच बरोबर काही कडेन ओपोजिशनाक पळय मतां पडिल्लीं आसा ती आमच्या कार्यकर्त्यांक हो आमचो कॅन्डिडेट नाका आनी म्हणून ताजे खातीर चल मला नाही तुला नाही म्हणटा पळय न्ही आनी घाल दुसऱ्याला म्हणटात त्या प्रमाणे हें आसा पळय न्ही त्या परिस्थितीन काही आसा. म्हणजे तांच्यांनी ते केन्ना ते तातूंत भितर फुकटचे डोल वाजोवचे न्ही. कारण आमच्या कार्यकर्त्यांचे बळगेचे आनी हाजेर मतभेद आशिल्ले कारणान काही प्रमाणान जाल्ले आसा. हे फुडें आमी जावपा दिनासतना आमी तांकां एकठांय दवरून एका सुत्रान जर बांदलें जाल्यार आमकां माननीय नरेंद्र मोदींजीच्या स्वप्नांतलो जो पळय भारत आसा, विश्व गुरू भारत जावपाक जाय म्हणून ते करपाचो प्रयत्न आसा
आणि सगळे देशातले जगार भितर जे वातावरण असताना सुद्धा आमच्या भारतान जी प्रगतीची हें जी चालू आसा घोडदौड चालू आसा त्या हातून भितर आमी वांटेकरू जावपाक जाय म्हणून चड उलयना. आयज खरेंच बरें दिसलें ह्या सगळ्यांनी तुमी ज्या मोगान भितर हें केल्लें आसा कौतुक करपा लागून हो वर्षपुर्तीचो सोहळो. पूण हो वर्षपुर्तीचो सोहळो मान सन्मान एकट्याचो म्हजो न्ही, जाल्यार आमची फूल टीम जी दक्षिण गोंयची आसा, उत्तर गोंयची आसा, मंडळाचे अध्यक्ष आसा, ते सगळे नवनिर्वाचित जे जाल्ले आसा तांकांय त्या निमतान 1 वर्स 1.5 वर्स जाल्लें आसा. कारण पयलीं मंडळाच्यो जाल्यो, मागीर जिल्ल्याच्यो जाल्यो, मागीर त्यो जाल्यो आनी तांणी खरोखरच एक्टिवली काम केल्लें आसा. तें काम तांच्यांनी आनीकय इल्लें फुडें व्हरपाक जाय. सोंपता रोखडोच हे वर्सी सोंपतलें आनी इलेक्शन येता. इलेक्शन 27 आसा म्हणजे 27 म्हळ्यार खूब पयस आसा न्ही. आयच्यान जर म्हटलें जाल्यार आमकां जानेवारी जवळ जवळ अर्द जाला. बरोबर आमकां 12 म्हयने आसात. कारण फाटलें इलेक्शन जाल्लें तें फेब्रुवारीचे 14 तारखेक जाल्लें, याद आसा, व्हॅलेंटायन डे आशिल्लो तेन्ना. हय, आनी मागीर मार्चान एप्रिलान हें जालें रिजल्ट आनी बाकी सगळें. म्हणून म्हणटा की आमचे कडेन 12 म्हयने आसा. 12 म्हयने रावपाचें न्ही. आतांच आमी तलवार भायर काडपाची आनी वचपाची. कारण आमकां हें युद्ध जिखपाक जाय आनी भारतीय जनता पार्टी फक्त लोकां खातीर आसा, समाजा खातीर आसा, राज्या खातीर आसा, देशा खातीर आसा. त्या खातीर तें काम फुडें व्हरपाक तुमची सगळ्यांची मदत लागतली अशी अपेक्षा करता. आनी मोठ्या नेटान आमी तितल्याच नेटान फुडें हो आमचो जो जैताचो रथ आसता फुडें व्हरायची सांगता. आनी तुमी सगळ्यांनी हो जो आयज भोवमान आनी जो सन्मान जो केला आसा त्या सन्मानाक हांव मान लागून तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.